प्रेज द लॉर्ड. या सकाळीच्या वेळाक आम्ही देवाक अर्घ दिवें. जेजू क्रिस्तच्या नावान हो दीस आम्ही आराम करत असताना आज आम्ही चंचल जावचे नाका, कंगल जावचे नाका. तो जेजू मुझ्या आणि तुझ्या सवे असा. चंचल जायनाका, कंगल जाय नाका, कंगल जायनाका. आस्तलो पोंत पर्यंत, आस्तलो पोंत पर्यंत. लगेच हांवच तुझ्या म्हणटा तो जेजू. लागींच हांव तुज्या. सकाळच्या वेळार तू तुका बासोणी दिवन आसा. चंचल जायनाका, तुका तो उलो मार नासा वेळार. कंगल जायनाका. ताच्या उतराचेर पातयेणी दवर या सकाळच्या वेळार. आस्तलो पोंत पर्यंत. तस हर एक दीस लागी तुझ्या आईच्या दिसा. लागींच हांव तुज्या. Isaiah chapter 56 verse 38 आमकां देवाचे उतर म्हणटा की ताणी धरलेली वाट हांवें पळयला, पूण हांव तांकां बरी करतलो. आज देवाचे उतर म्हणटा की आयझाया प्रवाद्या पुस्तकांत 56 verse 18 ताणी धरलेली वाट हांवें पळयला, पूण हांव तांकां बरी करतलो. हांव तांकां बरी करतलो. परत तांकां आनी तांचे पसून दूख भोगतल्यांक हांव बुजवण दितालो. आज हर एकले कोण दुखांत आसात, बेजारांत आसात, असमाधानांत आसात, आयच्या सकाळच्या वेळार देवाचे उतर, बासवणेचे उतर, प्रॉमिस वर्ड ऑफ गॉड, प्रॉमिस वर्ड ऑफ गॉड. हांव तुमकां एक मागण्याच्या आरंभाक असो एक घडीत सांगता. लास्ट विकांत आमी सकाळचो व्हिडिओ घाल्ल्या वेळार एका भयणीक हाय डायबिटीस आसली, हाय ब्लड प्रेशर, सगळं रात न्हीद पडनासली. आनी भयण शेअर करूंक लागली, पयल्या दिसा म्हाका राती ब्रदर सकाळी ब्लड टेस्ट डॉक्टरान आपयला आनी म्हाका जायती भिरांत दिसता. कित्याक म्हळ्यार डॉक्टरान सगळे टेस्ट करचे म्हणला आनी म्हजो रिपोर्ट कांय बरो येना म्हणून म्हाका भोगते आसा. कित्याक म्हळ्यार ह्या फाटल्या जायत्या दिसांनी हांव कश्टान आसा. आनी ही सकाळी व्हिडिओ आयकली आनी मागण्यान भाग घेतले. तिणें देवाचे उतार परत आनी परत तिणें रिपीट केले आनी सगळे ब्लड टेस्ट जाले. सांजेर परतून रिपोर्ट हाडूंक वेच्या पयले परत हो व्हिडिओ आयकूंक लागली आनी तेच वर्ड ऑफ गॉड तिणें रिपीट केले. परत सांगले, ते तोंडान उसारले तिणें. आनी सांजे रिपोर्ट हाडूंक वता आसतना डॉक्टर म्हणूंक लागलो की इतल्या म्हयन्याच्यान, इतल्या वर्साच्या रिपोर्टाच्यान की आयचो रिपोर्ट बऱ्यांतलो बरो आसा. प्रेज द लॉर्ड. ह्या सकाळच्या वेळार आमी देवाक अर्घ दिवया. कित्याक मंगळाराचो दीस जावन आसा. आज तूं जावन आसा खंयचें काम तुवें हाताक घेतलें जावं फुरो तूं ब्लड टेस्ट वेते जावं फुरो कोरोना टेस्ट वेते जावं फुरो बऱ्या कामाक वेते जावं फुरो ना तुका काम ना, आज तुका इंटरव्यूक आपयला जावं फुरो, त्या कामाक वेते जावं फुरो. आज सगळे देवाच्या हातान समर्पण दी आनी ताचेर विस्वास दवर. देवाचेच उतार आज आमकां म्हणटा की तुवें धरलेली वाट ताणें पळयला. तुवें धरलेली आज कितें खंयच्या कामाक वेचर आसय, खंयची वाट धरचर आसय, ती ताणें ऑलरेडी पळयला. आज तो तुका सांडचो ना, तुका सोडचो ना. कित्याक तो तुज्या लागींच आसा, तो पयस ना, तुज्या लागीं आसा. ह्या संवसाराच्या अखेर पर्यंत पोंत पावता पर्यंत तो तुज्या लागीं आसतलो. प्रेज द लॉर्ड. आयचे म्हजी शिकवण जावन आसा. ल्हानशा मोठव्या रितीन हांव तुमच्या मदीं दवरतां. म्हजें जिवीत गेसेमनी तावन कालवारी पर्यंत, म्हजें जिवीत खंय तावन गेसेमनी तावन कालवारी पर्यंत. ह्या लॉकडावनांत आज म्हजें आनी तुजें जिवीत जाला सिर्फ गेसेमनी तावन कालवारी पर्यंत. आमी तांतूच घुसपडून आसा. आज हर एकल्या कडेन एकच उतार, कोडू उलोवणें, कोडू चिन्ना. कित्याक आमचे कडेन बिजनेस ना, कामांतून काडला, पयशे नात, पिडा, प्रॉब्लम्स, असमाधान, बेजाराय, टेन्शन, हातागेलें काम जावना, अकरेक आमचे कडेन पयशे नात, हर एक म्हजो रिपोर्ट सारको येवना. हर एका वेळार आमी नेगेटिव्ह उलोवन आसा. आज जेजूच्या जिविताक एक पटी आमी या. जेन्ना जेजू ह्या संवसारांत आसतना असर्या केली, ते सांगता जायतो लोक आसलो, जायतो लोक पिडेस्त बरे जाले. होसाना दाविदाच्या पुता म्हणून जेजूक गाडवाचेर पुरशांव केलो, सगळे जाले. ताच्या कुशीर लोक रात दीस आड पडून आसलो.
जेन्ना गेसेमनीन जेजू मागणे करता आसतना ताजे शिशी ताजे सांगाता थंय रावूंक सकलेनात. पळया, ताजे शिशी ताजे सांगाता रावूंक थंय सकलेनात. कित्याक जेजू म्हणटा एक वर म्हजे सांगाता तुमी खर्च करा, जालें की जावना. जेन्ना जेजू उंड्यांत अजापां करता आसतना, पिडेस्तांव बरें करता आसतना, लोक मुखार फाटी वेता आसतना, सगळे जेजूच्या भोंवतणी आसता आसतना ती शीस कम्फर्टेबल आसले, कांय प्रॉब्लेम्स नासले. जेन्ना गेसेमनींत जेजू मागणें करूंक येता आसतना ताजे शिसांकी ताजे सांगता मागणें करूंक जावना. ते न्हिदोन पडले. जेन्ना गेसेमनींतावन जेजूक धरले थंयतावन जेजूचे कश्टाचे पैण सुरू जाले. कश्टाचे पैण थंयतान पळोवंक गेल्ले वयस जाल्यार जेजूक जर्मांत मारले, जेजूक बरादी खुरीस दिलो. कालवर पर्वत पर्यंत जेजूक दुखाचे कश्टाचे पैण ह्या वाट जाली. म्हणजे मग न्हू आमी पळयल्ले वयस जाल्यार थोडे जाण जेजूची शीस रडोवंक लागले, मोरी माय रडोवंक लागली आनी जेजूची पाट लावंक नायिल्ली जायत्यो स्त्रियो रडोवंक लागली. जाल्यार जेजूची दिश्ट सिर्फ त्या कालवारीचेर आसले. कित्याक जेजू जाणा आसलो ही मात्र ही घडी म्हज्या जिवितांत कश्टाची, दुखाची, जावं कठीण कश्ट ह्या वेळा म्हज्या जिवितांत आयला. हांवें कालवारीचेर पळोवन आसा, कित्याक म्हाका पुनर्जीवनपण आसा. हांव देंवसर हरयतलो, ताच्या सक्तेक नाश करतलो आनी बापा समोर, बापा मुखार हांवें वर्तो जातलो. कित्याक सर्गात संवसारांत हर एक रास पदवी ताच्या हातान मेळचेर आसली आनी ताच्या भुरग्यांक बाचावी करचे एकच एम जेजूच्या जिवितांत आसले. त्या खातीर एकच ताचें जिवीत जावन आसलें. कित्याक म्हणल्यार कालवाराचें दिश्ट घालून देंवसर हारोवन म्हज्या भुरग्यांक परतून हांवें घेवन बापा लागीं दिचें म्हूण एकच एम जेजूची जावन आसलें. त्या खातीर जेजू मुखार फाटी पळयना. जेजू सिर्फ ताचे पैण तो बऱ्या रितीन घेवन वता. म्हज्या मोगाचें आज आमी जिविता होप ना म्हण आसा. होप ना. जायतीं जाणां आसात की केदाळां आमकां देव दिता, केदाळां आमचे कश्ट परिहार जाता, केदाळां लॉकडावन उणें जाता, केदाळां हे कोरोना मुक्त जाता. हर एक सवाल आसा. आमकां ती गरज ना. केदाळां मुक्त दोवन दी, केदाळां येवं दी, केदाळां वचूं दी. जर तूं सुम्यातें आसाय, हे वर्तें न्ही तुज्या जिवितांत, हे वर्तें न्ही. त्या खातीर गेसेमनींतावन कालवार पर्यंत जेजूचे पैण जाला. ह्या दिसा म्हजेय पैण तेच जावन आसा. आज हांवें पळोवंक जाय त्या कालवारीचेर दिश्ट घालूंक जाय. कित्याक जेजू कालवारीचेर मेलो, त्या कालवारीच्या पर्वतार त्या कुर्साचेर मेलो मात्र न्हय, तिसरा दिसा पुनर्जीवन जालो. जेजू महिमेवन जालो, जेजू पदवेन भरलो. देवसराची सगळी सकत ताणें माडोवन घेतली आनी आपल्या भुरग्यांक ताणें बाचावी दिली. आज तोच होप म्हज्या तुवें जिवितांत आसूंक जाय. तोच भावार्थ म्हज्या तुवें जिवीत. आमी कांगाल जावचें न्ही, चंचल जावचें न्ही, आमी कावजन सकयल पडचें न्ही. म्हज्यान जायना, हांव सकयल पडला आनी हांव लायफांत वयर येना. म्हजी रीण कोण फारी करतात, लॉन कोण फारी करता, घर अर्द्याक रावला, फ्लॅट केदाळे घेवचे, घर केदाळे घेवचे, म्हज्या भुरग्यांक कोण वाट दाखयता. फॉरगेट. कालवारी पळय. तूं आज ते पेन, ते दूख काणयोन वयता आसय. जावं तुज्या घरांत कोणी मरण पावला, जावं तुज्या मोगाचो पूत, जावं तुजो घोव, जाल्यार परतून त्या कालवारीक पळय. कित्याक सेम आनंद, सेम कुशालकाय, सेम पदवी, सेम सकत, सेम उजवाड तुज्या जिवितांत तुजो जेजू परतून तुका दितालो. त्या खातीर ताचेर पूर्ण पातयेवन राव. आज तुजें पैण गेसेमनींत कालवारी पर्यंत आसूंक पुरो. त्या पैणार तूं आसय जावं फुरो, तुकाच तूं थंय दवर. तूं गेसेमनींत आसाय, तुजे सांगाता कोणी ना, जेजू सांगाता कोणी नातली. तूं गेसेमनी रडटे आसाय, तुज्या आदाराक कोण ना म्हणून. जेजूच्या आदाराक कोणी नातली. त्या सुवातेर जेजूक जर्मान मारता आसतना ताच्या भोंवतणी कोणच नातली. हो जाना म्हणलो येनातलो, कोणी नातली. आज तुवें जिवितांत तेच दूख तुवें जिवितांत आसा जावं फुरो, तेच कश्ट भरादी कुरीस घेवन वता आसतना थोडीं जाणां आदाराक येयली जाल्यार तो सगळो कुरीस पोंताक म्हणशीर कोणेय पावूंक ना, जेजूनच पावयलो. आज ते सेम दूख तूं काणयोन वेते आसा जावं फुरो, भिया नाका. थोडो वेळ कालवारी तुज्या मुखार आसा, भिया नाका. उजवाड तुज्या मुखार आसा. तो उजवाड तुजें जिवीत परजळयतालो आनी सगळे तुजे कुटांब
नॉर्मल स्थितीर पावतले. ह्या वेळार तुझे दोळे धाम, तुझे हात उक्ते दवर. आज सगळे सुमेच्या हातांत समर्पण दे. आज तुझो दीस आशीर्वादीत जाल्लो जावं दे. कालवारीस तुझी जिवीत जावं दी. कालवारीस तुका बाचावी जावं दी. कित्याक ताणें तुजे जेजून सगळे तुजे कश्ट कालवारच्या मुळान घाला. देवसर हरयला ताणें. ताका चान्स ना, ताजें कांयच करूंक जायना. कित्याक तो फटकिरो जावन आसा. हात उक्ते दवर. जेजू बळवंत आनी जिवंत जावन आसा तो. आज ते सगळे उण्यापण तो घेवंक आशून आसा जिणेंतल्या कश्टा वेळार. आज तूं चंचल जायनाका. कित्याक तुजे लागींच तो आसा आनी तो तुका पोंत पावयता. तुवें पोंत पावोवची गरज ना, तो तुका पावयता पोंत. जिणेच्या कष्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकान. दोळ्यांनी दुका भरून आसा. दुकानी सूख दुकान तुका सूख रसून दिता तो. त्या खातीर तुका जेजू म्हणला. तो सांभाळता सदा. जिणेच्या कष्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकान. दुकानी सूख रसलो तो जेजू तुजे लागीं आसा. दुकानी सूख रसलो तो सांभाळता सदा. आज तू चंचल जायनाका. जेजू तुजे लागीं आसा. चंचल जायनाका. कंगाल जावन हांचे सकयल पडा नाका. कंगाल जायनाका. आसा पोंत पर्यंत तुज्या लागीं. आस्तोलो पोंत पर्यंत. जेजू म्हणटा सदांच हांव तुजे सांगता. तो सांभाळता सदा. चंचल जायनाका. चंचल जायनाका. कंगाल जायनाका हेच्या दिसा. कंगाल जायनाका. आस्तोलो पोंत पर्यंत. लागींच हांव तुज्या. मोगाचे न्हू आयचो दीस जण एकल्यान जेजू क्रिस्ताच्यान आशिर्वाद जाल्लो जावं दी. आज आमचे दिश्ट कालवारी लागीं, ताच्या लागीं हाच्या लागीं न्ही. कित्याक तुका आनी म्हाका डेफिनेटली जाय मेळटा. प्रायज जाला. म्हणजे मोगाचे न्हू आमी रोजरी सुरू केला. ह्या टिमान आनी कोण जॉयन जावना. तुमकां मोन आसा जॉयन जाया. विशेष कळवणी ह्याच ब्रेस्तारा मागणे आनी आराधन आसतले. ह्या आराधनांत तुमी सगळीं जॉयन जाया. देव तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर धराळ बेसांव देंवयतलो आनी आमच्या खातीर मागा. जण एकल्यांक देव बरो दीस दिवं. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन.